त्याचो हे नेदरलँडा पोंके हे नाय जाल्यार नेदरलँड मदीं सो ना. आयज हांव वयतालो जर्मनी म्हणजे दोग जाण कलिंगा बारा ती काजारी गोबायला तिबेरियो पोवपा आनी दारिया पोवपा. आनी हो हांव बरी मनशां आनी एक स्वीट कपल ती वयत तेन्ना आमकां दिसती पळ जाय ती गोडे देता मोहे काळ मॉन्स्टर आनी तुकुचको घेयलो बुस्टर. आनी थोड्या वक्तान आमी क्रॉस केली नेदरलँडाची बॉर्डर आनी पावली जर्मनीत. जर्मनी पावन हो मेळ्ळो आमकां ब्रिज. दारिया बाय काडूंक लागले फोटो. टीबी बाब आमचो गाडी चलयता आनी दारिया बाय आमचे जीप दाखयता. ब्रिज क्रॉस करून आमकां दिसपा लागली जायती घरां आनी गुगल मॅपाचेर चोयन आमकां कळ्ळें की आमी पावलो सुपर मार्केटा कडेन. गाडी पार्क करून आमकां लागली बूक. ताका लागून हांवें टीबी बाबान सॉसेज पाव केलो ऑर्डर. सॉसेज पाव खावन गायर आमचे भरले. हातान ट्रॉली घेवन आमी कावफ्लांडान भितर सरले. हांवें गेले पयलीं थोडे कॅरट आनी टोमाटा मागीर सोदूंक गेलो लाकडां दवरले. ह्या सुपर मार्केटां मेळना तेसो काही ना सगळें मेळटा A to Z. सोरो ज्यूस बियर आनी बोर प्रायसाचे सारखे. तुमकां जायत जाणांन म्हाका जायत मोग दिला जायत लायक केला शेअर केला आनी जायत जाणांन म्हाका कमेंट घायले पर्सनल कमेंटूय घायले की अरे बाबा व्हिडिओ केल्यात काय मग. तुमकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा तुमगे व्हिडिओ चोयताय म्हण. शॉपिंग करून आमकां सोडली भायर. तिबेरियो बाबान आमकां दाखयली वाट. गाडयेचे गियर चेंज करून स्पीड वाडयली 40-50 आनी पावयली 60 आनी जुपूच करून आमी पावली घरा फाटाफाट.